Okay, प्लीज मागता प्रेझेंटेशन सेरेमनी स्टार्ट करता मातशें सगळ्यांनी विथ अंपायर्स आमचे आमकां जॉईन जावपाचो. अंपायर्साकूय मागता की तेंच्यांनी स्टेजीर बसोंक जाय आमच्या वांगडा. ओके, थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच. ओके, सगळ्यांक सगळ्यांक पर एकदा आमी हांगा स्वागत करता तुमचे. आमी आसा मांद्रेम ग्राउंडाचेर भूमिका यूथ स्पोर्ट्स अँड कल्चर क्लब आश्वेम यांच्यानी एक मनान चिंतले की मांद्र्यान सध्या खूपच क्रिकेट फिवर चालू आसा. चडशे आमी पळयता की चेडे मनीसूच खेळटाना दिसता. सो आमचे जे पंच मेंबर हांगा आसात किरण सावंत खंय तरी एक बदल घडोवया. आणि आमी सदांच म्हणटा की वुमन एम्पावरमेंट आमी उलयता, बट ते खरे सत्यान घडोवन हाडले आयज किरण सावंतान. एकदा जोरदार ताळयो जावनी त्याच्या खातीर. थँक्यू व्हेरी मच. भूमिका यूथ स्पोर्ट्स अँड कल्चर क्लब आश्वेम ऑर्गनायज केल्लो पयलोच ऑल गोवा वुमन क्रिकेट टुर्नामेंट ऑक्शन जाल्ले. बऱ्यांतले बरे आमचे गोंयभरचे सगळे जितले वुमन्स आसात, जितले गर्ल्स आसात, जावं मॅरीड जावं अनमॅरीड जावं, सगळ्यांक आमी चान्स दिल्लो ऑक्शनाक. चूज केले बरे बरे प्लेयर्स आणि बरे टीम्स आमकां 6 टिमी गावले. तशेंच आमी 6 ओनरांचे हांगा आमी खास करून आभार मानतात. तेंच्यांनी टीम्स घेतले, तुमकां खेळपाक चान्स दिलो. थँक्यू व्हेरी मच ऑल द ओनर्स. तेंच्या खातीर ताळयो जावनी. आयच्या ह्या फायनलीक आमकां आमचे मानेस्त लाभलेले आसा, आमचे VIPs लाभले आसा. मागता तुमचे ताळयो जावन एकदा. पांडुरंग परब हांगा हाजीर आसा. सिद्धी जी तारोलकर यांका कोण वळखना, एक अशी महिला जेणेन आपले सध्या नाव वयर काडले आसा, मांद्र्यानच न्हय मांद्र्या भायरूय. जसो तेंचो हजबंड आमचो सामको लाडको आमदार, जावं तो मांद्र्याचो आसलो तरी सगळ्या गोंयभर तेचें नाव सध्या फामाद आसा लाडको आमदार म्हणून. जीत विनायक आरोलकर तेंची मिसेस, तेंकाय ताळयो जावनी. आमच्या वांगडा असले प्रशांत नाईक, ते सध्या काही कारणास्तव भायर सरले आसा, ते आमकां परत जॉईन जातले. सूरज सावंत आमच्या वांगडा आसा, भूमिका स्पोर्ट्स अँड कल्चर क्लबाचे प्रेसिडेंट. मकबूल मालग्रेमनी आमचो रिपोर्टर. नामदेव सावंत आमचे एक ज्येष्ठ नागरिक. आमची डेप्युटी सरपंच तारा हडफडकर. आणि एक खास मनीस ह्या टुर्नामेंटाचो सर्वे सर्वा किरण सावंत. मागता पयले मुखार म्हटल्यार तेंचेच मनान अशें कितें येयलें की हे टुर्नामेंट घडोवपाचे. 2 शब्द तेंचे कडल्यान आयकपाक खूब उत्सूक आसा. किरण सावंत. सगळ्यांक गुड इवनिंग. नमस्कार सगळ्यांक. मारुती रायाक नमस्कार करता. ह्यो टुर्नामेंट तांच्या सानिध्यान जाता म्हणून तांकां मारुती रायाक जो हांगा जे देवूळ आसा आमच्या सायटीन ताका नमस्कार. आनी सन्माननीय व्यासपीठार आशिल्ली आमची मांद्रे गांवची डेप्युटी सरपंच तारा हडफडकर माई, आमची सिद्धी मॅडम, म्हाज्या उतराक आनी तुमच्या सगळ्यांच्या हाकेक
करपाक जाय खंयच टुर्नामेंट करप कितें करया काय म्हणून जेन्ना त्यामुळे टिमी आफोवया आणि मांद्रान आमचे एक वुमन्साक खातीर टुर्नामेंट ऑर्गनायज करया आनी हांवें म्हटलें तशें नाका म्हळ्यार आनी कितें तरी पळय मागीर तेणी आमचे अनिशा जे सगळ्यान अमिशा आणि सगळ्यान एक्टीव आणि जेणी म्हाका म्हणजे हांव मदल्या टायमार मातसो शीक आशिल्लो जोर येतालो म्हाका आनी थंडी एक व्हडली मेसेज म्हाका घातली एक आनी त्या मेसेजीन म्हाका तेणी नेक्स्ट डे रिकवर केलो म्हणजे सर ह्यो टुर्नामेंट 4 आनी 5 तारखेक जावकूच जाय कितेंय जालें आतां तुमी सारके जाया 4-5 तारखेक ह्यो टुर्नामेंट आमकां करपाकच जाय हें जेणी म्हाका प्रोत्साहन केलें तें अमिशा शेटगांवकर खरेंच ताका क्लॅप दिया ताच्या बरोबर आसलेले आमचे सिताराम आणि हांगा दिसना म्हाका दिशा म्हाका कॉन्टॅक्ट प्रत्येक वेळार करताले खरेंच तांच्यांनी हो ऑर्गनायजेशन जितलें आसा पळय तुमकां हांगा दिसता ते तांच्या खातीर आनी हो टुर्नामेंट आसा तो तांच्यांनी म्हाका साथ दिल्ल्या कारणान हो घडोवन आयिल्लो आसा तुमी तांकां क्लॅप आनी एकदां क्लॅप मारा कित्याक खरेंच तेंच्यांनी बरें काम केल्लेलें आसा तुमच्या खातीर दीस टायम कितें तरी कमी उरलें आसतलें टुर्नामेंटान ऑर्गनायजेशनान तुमच्या नेक्स्ट इयर आमी जेन्ना येतली सेकेंड वर्जन घेवन तेन्ना ह्यो टुर्नामेंट आनी हेच्या पेक्षा बरो आसतलो तो प्रायज मनी जर ह्या वेळार तुमकां कमी दिसा आसात नेक्स्ट टायम डबल न्हय 50,000 आसतलो फर्स्ट प्रायज आनी ह्यो टुर्नामेंट पूर्ण गोंयान असो टुर्नामेंट कंटिन्यू चालू उरतलो प्रत्येक वर्सा ह्यो टुर्नामेंट जातलो आनी ऑक्शनच टुर्नामेंट जातलो आनी सगळो तुमचो सपोर्ट म्हाका जाय आनी तुमी सपोर्ट म्हाका करतल्यात अशी आशा बाळगता आनी जेनी म्हाका ह्यो टुर्नामेंट घडोवपाक हातभार लायलो म्हणजे म्हाजो फ्रेंड संदेश सावंत आसतलो जो जेणी ह्यो सगळे म्हणजे जे कितें करपाक जाय ग्रावंडाचें हें तेणी केलां आयज तो हांगा ना पण थँक्यू वेरी मच संदेश तुवें खूब सपोर्ट केलो म्हाका आनी ताच्या भायर जे हांगा 2 घरां दिसता सायटीचीन म्हाका नांवां येना तांचे सपोर्ट खूब आसा आमकां त्यांनी भुरग्यांक म्हणजे जो वॉशरूम जाय पडटा म्हणजे जे भुरग्यांक चेंजींग रूम जाय पडटा तो आमकां अवेलेबल करून दिलो नांवां येना पण हांव थँक्यू वेरी मच म्हणटा तांकां परत देवस्थानचो अध्यक्ष आसूं जेणे आमकां चेअर प्रोवायड केले आनी सपोर्ट आमकां जो दिला तो थँक्यू वेरी मच सगळ्यांक कोणाकय उरला आसात नांव घेवच्या आदी हांवें याद करूंक नासात थँक्यू वेरी मच आनी तुमकां सगळ्या भुरग्यांक थँक्यू वेरी मच थँक्यू व्हेरी मच जशें हांव हांगा येयलो तेन्नाच म्हटलें की फुडल्या वर्सा टुर्नामेंट घडटलो पण प्रायज मनी डबल आसतली पण हेणेन ट्रिपल न्हू 4 टायम्स वाडयली सो थँक्यू व्हेरी मच किरण सावंत सर एक अपेक्षा आसता सगळ्या प्लेयरांची की खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय जशें सरान म्हटलें की खुबशी चलयांनी तांकां कॉन्टॅक्ट केलो आमी चडसो प्लॅटफॉर्म दादल्या मनशांकूच दिता बट फर्स्ट टायम खरोच बरें दिसलें की मांद्र्यान चलयां खातीर ह्या बायलां खातीर वुमन्सा खातीर प्लॅटफॉर्म दिलो खरेंच एकदां जोरदार ताळयो त्याचे आभार मानपाक खरेंच आमकां मोठे कांयच जाय पडटले पण ह्या मनशान करून दाखयले थँक्यू वेरी मच आमच्या वांगडा आसा आनी एक ह्या मांद्रे सरपंच डेप्युटी सरपंच आमची तारा हडफडकर हांगा आसा खूब बिजी शेड्यूल आसा सद्या लग्नां खूब आसा तरी पूण टायम काडून हांगा येयल्ली आसा ती घरा पासून वचोंक ना ती पळय तिका हांगा पावली आसा मागता तिच्या लागीं 1-2 उतरां जावन नी नमस्कार देवी भगवती सप्तेश्वराक वंदन करता मारुती देवाक वंदन करता अशें म्हणटात की पायनॅपल हेच्या ज्युसाक कितें म्हणटात सांगा पळया तुम्ही सांगा पायनॅपल हेच्या ज्युसाक कितें म्हणटात आनी जी टाळी वाजयनात तांकां कितें म्हणटात कंजूस तर एकदा जोरदार टाळी जावचे जे आमच्या भूमिका क्लब जो आसा त्याच्या नांवा सकयल जे आमचे आश्वाचे पंच आमचे किरणबाई यांनी हो कार्यक्रम हांगा महिला खातीर जी महिला यूथ आसा त्याच्या खातीर हांगा हो क्रिकेटचो हे घेतलेलो आसा अशें म्हणटात दिवपाची दानत आसूंक जाय भरपूर आसता आमच्या कडेन पूण दिवपाची दानत आसूंक जाय आनी घेवपाची आवड आनी सवड मेळोंक जाय दिवपाची दानत
आयज बाई कडेन आसा आनी ताका तुमचे सगळ्यांचे हातभार लागले त्याचेही मनापासून कौतुक. आज बाईन सांगले की हांगा जितले जितले लोकांनी ताका हातभार लायलो एका हातीन टाळी वाजना, कोणाचो तरी ताका साथ जाय. जितले ताका हांगा हातभार लायलो तेणी हांगा उल्लेख केलो आसा, कोण तरी रावलो आसा जाल्यार तेणी कित्याक सुचना असल्या टायमार सुचना. आनी तुमकां सुद्दां अशी घाई जाल्ली आसा की केन्ना आमी हे घेता आनी घरा वयता, कित्याक तुमी विनर जाल्ली आसा आनी ती जिखूंक ना ती सुद्दां विनर जाल्ली आसा. हो वेळ आसा म्हणून जास्त वेळ घेयना. आदरणीय अशें व्यासपीठ आसा, ह्या व्यासपीठार आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई यांची सौभाग्यवती मॅडम सिद्धी एडवोकेट ती हांगा आसा. तेचें काम आसा त्या फिल्डान. आनी आमी एक डेप्युटी सरपंच आसा. आमी आमच्या फिल्डान खंय तरी समाज कार्य करता, खंय तरी फुगडी स्पर्धेक वयता, दांडिया स्पर्धेक वयता, पूण क्रिकेटचे हेका आमी खंय तरी अशें जास्त पळोवना आनी खंय तरी वचूंकूय ना. पूण आतांच आमचे हांगा सांगले की एक व्हडलो बॉम्ब जाल्लो आसा मांद्रे, कितलेशे हांगा हे जाले आसा आनी तेतून तुमकां महिलांक खेळपा खातीर हांगा तुमकां आपयली आनी तुमी आयली आनी महिला खातीर तुमी खेळटा हे पळोवन आमचे सिद्धी भाभी खूब उमेद जाली. तिका सुद्दां खंय वचपाची आसली तीय हांगा रावली. आनी हो असो सिजन आसा हळदी आनी लग्ना. कालची हळदीचो दीस आनी आयज लग्नाचो दीस. आयच्यान लग्नां सोंपली. हांव आनी भाईक सांगा फाल्यांच्यान घेवंक जाय आसलें मरे, आयच्यान लग्नां सोंपली म्हणून. फुडें इलेक्शन आसा हेचे भान दवरून त्यांनी दवरल्या. पूण अशें म्हणटा खंय तरी गडबडीन जावन वयता, सुशेगाद सुद्दां रावल्या खंय तरी फाटीं उरता. गडबडीन जाता, फास्ट जाता. हो कार्यक्रम जावन गेलो, सुंदर असो हो कार्यक्रम जालो. आदरणीय अशें व्यासपीठ आसा, व्यासपीठार सगळे मान्यवर आसा. आमची मॅडम आसा त्याचेंय स्वागत करता. आमचो मकबूल भाई आसा त्याचेंय स्वागत करता. आमचो संतोष बाबा आसा तोय तुमकां मदू पासून खूब हेल्प करता. आनी खरेंच ते संतोशीक आनी जे तुमचे साठी तुमची दोनूय टीम इतली बरी आसली, हाल्ली म्हणून वायट धरना. म्हाज्या मनान आसलें की तुमी ती आमच्या गांवान आयल्यात, मांद्र्या गांवान आयल्या आनी भुमिकेच्या हेजे खंय तरी आसलें की खंय तरी दुसऱ्यांनी घेवन वचपाचें. तिनूच हेजो फरक जालो आसा. ते तेंच्यांनी घेवन गेला. हे तुमच्या भुमिकेचो खंय तरी मनान विचार आसलो आनी तेंच्या हातीन दिले. 2 दिसां पासून जे आसले हे प्रायजा कडेन कशें येवपाचें, तुमी खडपड केला हे घेवन कशें वचपाचें. आयज तो दीस आयले आसा. तुमचे जे 2 दिसाचे जे मेहनत जे खडपड केले तेजो वेळ आयलो आसा. हे प्रायज तुमी घेवन वयतली. जास्त वेळ घेयना तरी पूण म्हाका न्ही उलोवपाची खूब संवय आसा. मॅडमीक लेट जाता, भाईक लेट जाता आनी उलोवपाचो हें ना. तरी पूण अशी एक स्पर्धा भरलेली आसता आनी त्या स्पर्धेक डिक्लेअर केलें आसता की ही स्पर्धा जर कोण जिखता जाल्यार ताका 2 लाखाचें बक्षीस. आनी ती स्पर्धा कितें आसता खबर आसा? व्हडलो डोंगर आसता आनी त्या डोंगराचेर कोण वयता आनी जो फ्लॅग लायता पळय ताका 2 लाखाचें बक्षीस. सगळे कडेन चर्चा जातात. आपल्या पेरंट्सांक आपल्या भुरग्याची काळजी आसता. जो तो पेरंट सांगता तांकां ना वावर 2 लाख आमकां नसल्या जाता, पूण तूं येदो व्हडलो डोंगर चडूं नाका. तुजो पडत घरान रावत जाल्यार आमकां ते 2 लाख नाका. जो तो आपापले पेरंट्स आपापल्या भुरग्यांक फाटीं ओडटा. कोणच स्पर्धेक वचपाक तयार जायना. अशें म्हणटा खाली 6 जाण स्पर्धेक तयार जातात आनी स्पर्धेक व्हडलो डोंगर चडपा खातीर सकयल उबी रावतात आनी तो डोंगर कसो चडपाचो हो विचार करतात. 6 जाणांचेर डिस्कशन करता. नाका बाबा आमचे पांय मोडले जाल्यार, आमी हाल्ली जाल्यार आमचो मनान एक पयलो विचार येता आमी हाल्ली जाल्यार कितें करपाचें, हाल्ली जाल्यार कितें करपाचें हें ना. आमी येवन दुसरे कडेन वचून कितें शिकतली आनी तेंच्या कडसून आमी कितें तरी शिकून वयतली. जी जिखता पळय तेंच्या कडल्यान कितें तरी शिकून वचपाची, हेच्या खातीर खंय तरी वचपाचें आसता. जाता सगळें म्हणटा ना आमी वयचें ना, पूण 6 जाण वचपाचे तयारीक जाले. 6 जाण डोंगर चडपाक लागले. 6ले डोंगर चडटा एक तो सकयल येवपाक लागला. जावचें ना. सकयल्यान पेरंट्स बोवाळ घालता देवा सकयल जावचें ना अशें म्हणटा 6तले 5 जाण सकयल देंवले. एकटोच वयर गेलो आनी तो जिखलो सुद्दां आनी तो सकयल आयलो. आनी सकयल आयल्या उपरांत आमच्या घरच्या सरपंचाक हेका दिसलें की तेजो सत्कार करचो. तशें तेका त्या वाड्यान दिसलो की तेजो सत्कार करचो आनी त्या सत्कारा खातीर ढोल ताशे खूब हाडले. कित्याक 2 लाखाचे प्रायज तेणी घेतला आनी इतलो तेजो ढोल ताशे करून सत्कार जालो. मकबूल सारको रिपोर्टर आयलो आनी म्हणपाक लागलो तुजें जिखपाचें रहस्य सांग. इतलें तुमकां लोकांनी सांगलें वर चडूं नाका, हें करूं नाका, तुजें जिखपाचें रहस्य सांग. तो
तो कांयच सांगना. वचपाची तयारी सगळी ढोल ताशे तयार जाले ताका वयर घेतात तरी पूण सगळे विचारतात तुजे जिखपाचें रहस्य सांग. तो कांयच उलयना. इतल्यान एकलो कोण धांवून येता. तुमी कोणाक विचारतात? तो भेरो आसा. तो भेरो आसा. तो भेरो आसलो म्हणून वयर चडूंक पावलो. तो भेरो आसलो म्हणून तो तेणी फ्लॅग वयर लायलो. कित्याक ताका सकयल कितें उलयताले पळय तें आयकूंक येना जालो म्हणून तो वयर चडत रावलो आनी तेणी 2 लाखाचे व्हडलें नासता पूण तेणी तो झेंडो चडयलो. हेच हेतून तुमकां सांगता कोणी कितें म्हणूंक तुमकां म्हणटली हाल्ली मगो तुमी कित्याक गेल्ली. घरान तरी पयलीं म्हणटली कित्याक गेल्ली ताका नासली हाल्ली ना. ताका तांकां खंय तरी आसतलें न्ही म्हणटा की सांगपाचें म्हटल्यार भेरे जायात. अशेंच खंय तरी सांगलें आमी भेरे जाय आनी उलयता उलयता कॉलेजीच्या भुरग्यांक सांगलें ती कॉलेजी भुरग्यांक बरें शिकतना भेरे जावची शिकतना भेरे जावं नाकात. अशें खंय तरी महिला मंडळाच्या ग्रुपान येयलें अशें घरानय भेरी जावची घरान भेरी नाका. आयज तें एक चेडूं आसता संतोशी आतां ती बायलूय जाल्या संतोशी राणे आतां ती सावंत जाल्या दिसता. म्हणजे आतां हेणी सांगल्या पासून ती संवसार सुद्दां करता आनी खेळटा. हे आमकां खूब भुरगीं आसा आनी 41 कितें एज तेजी 38 म्हणजे आमकां सांगपाचें म्हटल्यार खूब अभिमानाची गोश्ट आसा. आमी महिला आसा हेंच्या कडून आमी कितें तरी शिकपाचें. आमकां क्रिकेटचें ना कळ्ळें जाल्यार तुमच्या कडून शिकपाचें आनी धांवून येवपाचें. हांव आसलें हरशीं मेरशें आनी एक लग्न आसलें वचूंक ना म्हाका येवपाचें आसलें कित्याक पयले दिसा म्हाज्या हातीन तुमचें हें जालें ती म्हाजें मातशें मिस्टेक जाली. हांवें परत उडय म्हणून सांगलें ती मातशी सांगलें तुवें परत उडय सांगलें म्हाका बॅटींग पडलें म्हाका कळूंक ना पूण म्हाजें कालच्यान मनान हें खाता की आमचें हें म्हाका पयलीं जाय आसलें. तशें कांय नासता. जेन्ना तुमी हांगा खेळटा मन लावून खेळटा कश्ट लावून खेळटा कश्टाचें फळ मेळटात आनी आयज मेळयलें आसा. तुमी जिखले म्हणून हें जावं नाकात. हांव तुमकां सांगता भुमिकेन आमकां आशिर्वाद दिले आसा. आयज पेडण्यात तें प्रायज गेलें आसा आमच्या पेडण्यानूच दिला. हे भुमिकेचो आशिर्वाद समजा. जास्त उलयले फाटल्यान कुसबूस चालू आसा वचपाचें आसा जास्त उलयना. तुमकां अशेंच आशिर्वाद आमची भुमिका आमचो रवळनाथ म्हूण भूमी भगवती आनी मारुतीरायाचो आसतलो. अशीच खेळा आनी आमच्या महिलांचें नांव वयर काडा अशी आशा वळखता. तुमी निश्चित नांव वयर काडटले आनी असोच प्रायज घेवन वयतली आनी हो संदेश तुमी दुसऱ्यांक दितली अशी आशा व्यक्त करता. म्हाका नियोजकान उलोवपाची संदी दिल्या फक्त जो आमचो सूत्रसंचालन करता तो केन्ना मायक आपल्या हातीन मेळटा हें ताका टेन्शन आसा. खरेंच खूब बरें तेणी उलयलें आनी खरेंच कोण सूत्रसंचालन करता त्याची वाणी गोड आसूंक जाय. जो पयलो दीस जो गोड वयता पळय तो सगळे दीस गोड वयता. तो एक दीस असो 2 दीस असो सुंदर असो कार्यक्रम जालो. म्हाका आपयलें हांव आयलें धांवून आयलें जो सार्थक जालें मेळटा की मेळना 3:30 म्हणून सांगलें मेळ्ळें म्हाका आनी गेमूय पळोवंक मेळ्ळी. मॅडमूय रावली ताका टायम जाता म्हाका उलोवपा दिल्या बद्दल हांव आयोजकाचे मना पासून आभार मानता. धन्यवाद. धन्यवाद तारा हडफडकर. आपण खरेंच एक बरें उदाहरण दिलें तेंच्यांनी आनी तशें उदाहरण हांगा दाखयल्या पासून आमचे थोडेशी जी वुमन्स खेळटाली जावं संतोशी जावं भारती जावं की थकल्या चलता पण हारोंक जायना. खरेंच तुमी दाखोवन दिल्लें आसा की थकतली पण आमी हारची ना आनी खरेंच तुमकां खूब पावर मेळोनी फुडें. हांव मागता आनी आमची एक पावरफूल हांगा वुमन हांगा प्रेजेंट आसा आमची एडवोकेट सिद्धी जी तारोलकर. खरीच एक पावरफूल आमी म्हणटा कशें कित्याक सद्या तेंचें जें नांव आसा मांद्र्यान तिचें जें क्षेत्र आसा तें एज अ एडवोकेट बट स्टील आपलो टायम काडून ती दुसऱ्या बायलांक एक बरो समाज कार्य दिता ती. सो मागता तुमच्या लागीं सिद्धी मॅडम की तुमच्या आनी एक ह्या टायमार एक बरे 2 उतरां जावनी. थँक्यू. नमस्कार सगळ्यांक. व्यासपीठार उपस्थित सरपंच मांद्रे गांवचे उपसरपंच तारा हडफडकर आणि पंच मेंबर किरण सावंत सगळे उपस्थित आसात आणि मान्यवर सगळ्यांक माझो नमस्कार. उपस्थित सगळ्या प्लेयर्सांक जी जिखली हारली सगळ्यांक जी खेळ्ळी तांकां सगळ्यांक माझो नमस्कार आणि अभिनंदन सगळ्यांचे. कित्याक म्हाका आयज मॅच हारली न्हय ती हारली कशी दिसूंक ना कळ्ळें न्हय. आणि म्हाका दिसता जी हारली न्हय तांकांय दिसूंक नासतलें आमी हारली कशी
कशी कित्याक सांग ह्या मॅच ही लास्ट जी फायनल जाली न्ही मॅच तितून सगळ्यान चड रन्स काडलेले आनी ते सगळ्यान चेज केले तेंच्यांनी चड रन्स आनी त्याच्या परस चड रन्स जाले ते म्हणल्यार दोनूय रन्स चड असले आयज जेदो व्हडलो टोर्नामेंट जालो 3 दीस सगळ्यान चड रन्स असले आयचे दोनूय इनिंग्सान सो त्याच्या खातीर दोनूय टिमी हांगा जिखलेल्यो आसात कोणीच चिंतपाचें ना की हारली मॅच म्हणून आनी आमकां लास्ट मेरेन दिसूंक ना मॅच हारली म्हणून आनी हांव खरेंच अभिनंदन करता किरण सावंत यांचे पंच मेंबर मांद्रे गांवचे कित्याक भुमिका स्पोर्ट्स क्लबान वो येदो व्हडलो टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो आनी जशें आमच्या पंच मेंबरान सांगलें की सगळ्या भुरग्यांनी चेडवांनी मेळून अरेंज केलो त्याच्या खातीर ते प्रत्येक ऑर्गनायझींग टिमीन जी प्रत्येक मेंबर आसलो प्रत्येकाचें अभिनंदन करता हांव कित्याक फर्स्ट टायम मांद्रे गांवान असो येदो व्हडलो वुमन्स टोर्नामेंट जालो क्रिकेट टोर्नामेंट आनी ऑक्शनार टिम्स घेतले 6 टिमी खेळ्ळे 110 भुरगीं फूल गोंयांतल्यान पेडण्याच्यान काणकोण मेरेन 110 भुरगीं तेंचे सगळे अरेंजमेंट मॅनेजमेंटान केले आनी म्हाका अशें सांगपाचें दिसता की जे प्रिविलेजीस जे एडवांटेजीस जे दादल्यांक मेळटा खेळटना मेल मेंबर्स जेन्ना खेळटात तांकां मेळटा तितले सगळे आमच्या वुमन्स टिमींक मेळपाची हेची सगळी अरेंजमेंट हांगा करून दिली त्याच्या बद्दल म्हाका खूब बरें दिसता की ऑर्गनायझरांचे की तेंच्यांनी इतली बरी अरेंजमेंट आमच्या बायलांक खातीर केली आनी 110 भुरगीं फूल गोंयांतल्यान येयली आनी हांगा आमच्या मांद्रेची शोभा वाडयली कशें म्हाका दिसता फर्स्ट टोर्नामेंट मांद्रे गांवचो आनी हेच्या फुडें वर्सान वर्सा हो टोर्नामेंट जातलो जशें पंच मेंबरान सांगलें आनी आमचो ताका सपोर्ट वर्सान वर्स आसतलो आमच्या भुरग्यांनी खरें बरें खेळपाचें एक 38 इयर्साची लेडी हांगा इतली बरी इनिंग खेळ्ळी संतोशी खरें बरें दिसलें आनी ते चेस करपी एक भारती ते पासून खूब बरी इनिंग खेळ्ळे सो आमकां हांगा म्हणजे 2 मिनटां पासून दिसूंक ना की वचपाचें म्हणून उठून सो म्हाका हांगा ऑर्गनायझर्सांनी आपयलें आनी येदो व्हडलो चान्स दिलो तुमकां पळोवपाक त्याच्या खातीर खूब खूब धन्यवाद थँक्यू सो मच थँक्यू व्हेरी मच सिद्धी मॅडम आणि एक रिक्वेस्ट आसा की जे तुमचे कार्य आसा ते अशेंच चालू रावनी तुमकां वेळ मेळटलो ना मेळटलो पण देवान तुमकां खरीच बरी हेल्थ दिवं आणि अशीच तुम्ही सगळ्या बायलांच्या फाटल्यान रावपाची थँक्यू व्हेरी मच आता चड तुमचो वेळ घेयना पण आनी एक आमच्या वांगडा आमचे सरपंच हाजीर आसा तांकां मागता की सरपंच आमचे प्रशांत नायक 2 उतरां म्हणजे 2च उतरां जावनी प्रशांत नायक ताळयो जावनी एकदां आयचो जो दीस जावन आसा वुमन्साक आमचे बरे बरे हांगासर व्यासपीठाचेर आसात उपसरपंच मांद्रे पंचायतीचे तारा हडफडकर तशेंच एडवोकेट सिद्धी जी तारोलकर हेंच्यांनी बऱ्यापैकी भाशण दिल्लें आहा आपले हांव खरोखरच भुमिका स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब हेंच्यांनी जो आयोजीत केलेलो वुमन्स ऑल गोवा ऑक्शन टुर्नामेंट मांद्रेच्या इतिहासान आनी पेडण्याच्या इतिहासान तशेंच ऑल गोवा हो पयलो टुर्नामेंट जावन आसा आनी जो ऑर्गनायज करपी आसा आमच्याच पंचायतीचो एक पंच सदस्य म्हाजो मित्र किरण बाब सावंत हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता नेटान ताळयो मारून तेंचे अभिनंदन आनी कौतुक करचें खास करून हे ऑर्गनायज करप आनी ताका साथ दिवप आनी हो सगळो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक हांव हांगा पळयतालो कालच्यान हांगासर आसा जाल्यार हो सगळे घडोवन हाडपाक वुमन्स टुर्नामेंट म्हटल्यार जी आमची मांद्रेची जी प्लेयर्स आसा हांगासर ऑर्गनायझर हांगा फुडल्यान तुमच्या बसला तेंच्यांनी जे हे इतले अथक परिश्रम तेंच्यांनी ईच एंड एवरी उदका पासून खुर्चे पर्यंत हेंच्यांनी जो कितें काम केलां कारण हो टुर्नामेंट सक्सेसफूल घडोवन हाडपाक हे तेंचें मोठें काम आसा हांव मागता परतून एक तुमचें एकदां नेटान ताळयो मारून तेंचें कौतुक करचें जशें सांगलां तशें आमच्या सिद्धी मॅडमीन की हो टुर्नामेंट हो इनिशिएटीव घेतलेलो आमच्या किरण बाब सावंत हेंच्यांनी आनी भविश्यान जो हो टुर्नामेंट हो असो जातलो की सबंद गोंयभरचे जितले पळय टिमी आसात हो फ्लड लायट खेळपाचे आमचो प्रयत्न आसतलो आनी हेच्या पेक्षा दुप्पट पटीन आसतलो आनी म्हाजो सहकार्य सदांच आमचे किरण बाब सावंत हेंचे कडेन हेंकां आसतलो तसोच मांद्रेचो सरपंच ह्या नात्यान म्हाका हो अभिमानाची गोश्ट ही कारण आमी जायते टुर्नामेंट खेळ्ळे तुमी जाणा आसतले आमचे
त्रिवेणी आसतले आनी हे आमचे बाकीची भुरगीं की अशे लाख लाख 2-2 लाखाचे टुर्नामेंट सिजन चालूच आसा संडे टू संडे. हालींच एक 4 म्हयन्यांक पळोवपाक गेल्यार जवळ जवळ 6 टुर्नामेंट जाल्या. आतांय सुद्दां एक चालू टुर्नामेंट आसा फक्त हे मेन्सांक लागून. पण वुमन्स जे इतले हो टॅलंट पळोवन हांव खरोच शॉक्ड. कारण गेली 2 दीस जाले पळयता हांव आनी आतांच हांवें म्हज्या एक मित्र पांडुरंग पेडणेकर हांच्यांनी सांगला 99 स्कोर जाला आनी तो आमच्या भुरग्यांनी चेस केला. खरोखरच वालोर दिवपाचो तांकां. कारण कालचे आयज हांवें मॅडमी आनी स्टार्ट जावच्या पयलीं मॅच हांगा पळयतालो एक कॅच धरप एक बऱ्या पद्दतीन एक शॉट्स बीन हांगासर खेळप खरोखरच तुमी चेड्या पेक्षा एक मॅन्सा पेक्षा तुमचे जे बॅटींग आनी बॉलिंग फिल्डींग पावरफूल आसा आउटस्टँडींग. कारण हांवें क्रिकेटूय खेळ्ळा हांवें क्रिकेट ऑर्गनायजूय केला आनी अजुनूय चालूच आसात आमचे क्रिकेट. बट तुमची जी खेळ पळोवन खरंच आमी वी आर शॉक्ड. कारण हो इतलो हिडन टॅलंट आनी आयज फर्स्ट टायम आमी हांगा पळोवपाक दिसता. कारण हो टुर्नामेंट घडोवन हाडपी आमचो किरणबाब सावंतान म्हाकाय उमेद येयली की हे टुर्नामेंट आतां एक वर्सान 2 तरी आसचे आनी स्पेशल वुमन्साक लागून. आनी म्हजे कडल्यान एक टुर्नामेंट एक आसतलो स्पेशल नेक्स्ट इयर आमी करतले आनी ऑर्गनायझरय हीच भुरगीं आसतली आमची. ओके सो तशेंच आयज पळयताले आमी फाटल्या 20 वर्साच्या कालावधीन की बायल म्हटल्यार चूल मूल हेचे व्यतिरिक्त कांयच ना. आयज तुमी पळयात वुमन्स एक बायल मणूस एक आपल्या घोवाच्या खांद्याक खांद लावन एक खंय पावल्या ती पळयात तुमी. राजकारणानूय पळयात तुमी वेदर तुमी स्पोर्ट्सान पळयात कामाच्या बाबतींत पळयात. आयज आमची एग्जाम्पल तुमकां सांगपाक उपसरपंच आमचे तारा हटफडकर ती पळयात. कालूच तेंचो एक वेडींग एनिवर्सरी. काल जितले तांकां शुभेच्छा येयल्यात तेंचे जे कामाची जी सोशल मिडिया थ्रू किंवा एक तेंचे सोशल वर्क तेंच्यांनी जी कितें केल्या तांकां एक पूर्ण पेडणे तालुक्यान तांकां तारा हडफडकर म्हणिना एक माई म्हणटात. कारण ते प्रत्येक घरान एक आपुलकी दाखयता. कसलेंय काम आसो ते वेदर ते हॉस्पिटलायज आसो कोण खंयचो पेशंट किंवा कोणाक गरज आसले आसो किंवा घरान कुकींग सुद्दां करपाक आसो. कारण ती उपसरपंच आसा म्हणून मोठेपण करिना आपूण स्वता चुली कडेन रावून ते कातून शिनोवन हेल्प करता. खंयचेय आसो हळद आसो कोणाची किंवा आमचे बर्थडे आसो. तशेंच आमचे सिद्धी मॅडम हांवें जशें आमचें सुंदर निवेदन सांगपी आमचे हांगासर आसात तेंच्यांनी म्हटलें तशेंच मॅडम गेली मांद्रे मतदारसंघान गेली तेंचे 2-3 वर्सां तेंचें कार्य पळोवपाक आमच्या वुमन्साक लागून स्पेशल ती पुढाकार घेताय की बायलां आमची वयर सरची. ते कसल्याय क्षेत्रान आसूं ते वेदर ते स्पोर्ट्स आसो किंवा तेंचे एक बिझनस आसूं तेंच्यांनी बरेचशे तेंच्यांनी एक ग्रुप्स केल्यात तयार. तेतून जी महिला आहा ती स्वताच्या पांयार रावची आनी बरे बरे धंदेच आसात बिझनस आसा ते तांकां शिकोवपाक ते मागीर सारण म्हणून आनी खंयचे फ्रुट्स किंवा कुकींग आसूं हे तांकां चडशे मॅडम तांकां हेल्प करता. सो आयचो हो टुर्नामेंट खऱ्या अर्थान इतले जे टुर्नामेंट आमच्या मांद्रेच्या इतिहासान जाल्यात पण म्हज्या दृश्टिकोनान हो जो टुर्नामेंट नंबर 1 आनी आयज भुरगीं आमची बरी खेळ्ळ्यात. भविश्यान हे टुर्नामेंट घडोवन आसतलो. मांद्रे विलेजीन तुमकां एक आमच्या महिलांक खातीर एक प्लॅटफॉर्म हो जालो रेडी. किरणजी सावंतान सुरवात केल्या. भविश्यान खूब बरें जावपाचें आसा. बरे टुर्नामेंट आमी करून हाडया. तुमचो बी तितको सहकार्य जाय. तुमी इन टच रावा. आमचो किरणबाब सावंत तुमच्या बरोबर आसा. आतां जास्त वेळ घेयना हांव हांगा आपयल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आनी मांद्रे पंचायतीच्या वतीन एज अ सरपंच म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच टुर्नामेंट आमी घडोवन हाडया. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच सरपंच प्रशांत नायक यांच्यांनी खरेंच एक बरी उतरां दिली आमकां आनी आमचो आपलो सपोर्टूय आमकां दाखयल्लो आसा. चड आतां वेळ काडे नाका आमचे प्रेजेंटेशन सेरेमनीक स्टार्ट करया. तेच्या पयलीं एकूच म्हणपाक सोदता की एक म्हण आसा की प्रत्येक कामयाब जो दादलो आसता तेच्या फाटल्यान बायल मनीस आसता म्हणटा. बट आयज प्रत्येक जी हांगा बायल खेळी जावं चेडू खेळ तेच्या फाटल्यान 1 2 3 न्हू खुबशेच कामयाब अशे आमचे दादले मनीस आसा तेंच्या खातीर ताळयो जावनी. थँक्यू व्हेरी मच तुमचो सपोर्ट दाखयल्या बद्दल. आतां आमी फुडें सरया प्रेजेंटेशन सेरेमनी. पयलीं आमी सुरवात करता टोकन ऑफ लव दिवपाक आमचे हेल्पिंग हँड संतोष आश्वेकर जेणे आमकां बॉल बीन हाडपाक खूब मदत केली. खरोच दनपार पासून पळयता ताका सकाळच्यान वतान पासून बॉल हाडपाक वयतालो. ताळयो जावनी तेच्या खातीर. तुमचे मॅचीस बेगीन जाले तेच्या खातीर. हांव मागता पांडुरंग पेडणेकर हांगा हाजीर आसा तेंच्यांनी तेचो एक सन्मान करपाचो. ताळयो जावनी.
दुसरो जावन आसा आमचो मनोज मांद्रेकर. मनोज मांद्रेकर हेचे पासून आमी हांगा टोकन ऑफ लव दिवन परत एकदा मागता पांडुरंग पेडणेकर. मागीर आमी हांगा टोकन ऑफ लव दिता आमचो डीजे तनय म्हामल. मागता नामदेव सावंत हांगा हाजीर आसा. नामदेव सावंत यांच्यानी टोकन ऑफ लव दिवपाचो डीजे त्याचे हांगा आमी सन्मान करया. एक आमकां बरे मायक्स आनी बरे साऊंड सिस्टम दिला तेका तायो वाजोवन त्याचे आमी हांगा सत्कार करया. मेन्स क्रिकेट आमी सदांच लायव्ह पळयता आमच्या घरा बसून. आपलो भाव खेळटा जावं आपलो घोव खेळटा जावं कोणाचो हांगा काका खेळटा आसतलो मामा खेळटा आसतलो लायव्ह आमी यूट्यूब पळयता. पण आयज फर्स्ट टायम तुमकां तेंच्यांनी पळयला आसतले असो आमचो गोवा स्पोर्ट्स लायव्ह तेचो आमी हांगा सत्कार करया. सागर लिंगायत मागता नामदेव सावंत परत एकदा तेंच्यांनी तेचे स्वागत सत्कार करपाचो. दोन दीस वत आसले टेम्परेचर वाडटालो बट इतल्या वतानूय आमकां एक बऱ्यांतले बरे 2 अंपायर्स गावले. मिताली गवंडर मागता सूरज सावंत हांगा हाजीर आसा. सूरज सावंत प्रेसिडेंट ऑफ भूमिका स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लब. तायो जावनी मिताली खातीर. दुसरो अंपायर आकाश नायक. आकाश मागता तुज्या खातीर बेगीतल्या बेगीन येवन आपलो टोकन ऑफ लव घेवपाचो. आकाश मागता सूरज सावंत थंयच रावपाचो आनी ते अंपायराचो सत्कार करपाचो. मागीर आमचो क्यूट लिटल स्कोरर धीरज पालयेकर. 2 दीस एक बऱ्यांतली बरी स्कोरिंग आनी एक नांवाजलेलो स्कोरर सद्या कोरगांव भायडोळा गांवचो. तेच्या खातीर तायो जावनी प्रत्येक गोष्ट जाग्यार आसली. मागता सूरज सावंताक त्यांनी दिवपाचे. तशेंच हांव मागता आमचे सरपंच प्रशांत नायक हांगा हाजीर आसा तेंच्यांनी कॉमेंटेटर आयच्या दिसाक म्हाका हांगा संदी दिल्या बद्दल. म्हाजें नांव गजेंद्र कोरगांवकर. हांव कोरगांव गांवचो. सो म्हाका संदी दिल्या बद्दल हांव तेंच्या वतीन हांव म्हाजें गिफ्ट घेता. चड वेळ ना बेगीन बेगीन सोंपोवया. आतां एक म्हाका दिसता सेमी फायनलीचे मॅन ऑफ द मॅच दिवपाचे उरलेले. सॉरी वुमन ऑफ द मॅच. प्लेयर ऑफ द मॅच म्हणटा हांव ते जावन आसा भारती गांवकर. मागता सिद्धी आरुलकर यांच्या लागीं तेंच्यांनी सेमी फायनलीचो वुमन ऑफ द मॅच प्लेयर ऑफ द मॅच भारती गांवकर. मोठे मोठ्यान तायो जावनी. आता आम्ही येऊया इम्पॉर्टंट प्रेझेंटेशन सेरेमनी. बेस्ट फिल्डर बेस्ट ओके ओके स्पेशल म्हाका दिसता कॅश प्रायजीस दवरलेले आसा 3000 पर टीम. मागता नांवां घेता तेंच्यांनी सगळ्यांनी हे कॅश प्रायज घेवपाचे फ्रॉम स्पॉन्सर्ड बाय प्रशांत नायक सरपंच ऑफ मांद्रेम. तेकाच सांगता दिवपाक. क्वीन्स 11 नागझर कॅप्टन सय टिमींग दिल्ले आसा. क्वीन्स 11 नागझर एकटे येवपाचो प्लीज. मातशें बेगीन बेगीन येवपाचें. फुडले जावन आसा भूमिका स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लब. भूमिका स्पोर्ट्स एंड कल्चर क्लब एनी टीम मेंबर. मागीर आसा वीर युवरत्नीज कोरगांव कॅप्टन. शिवांश स्ट्रायकर्स मांद्रेम कॅप्टन. मोर्जे वॉरियर्स मोर्जिम कॅप्टन. This is a Veer Yuratnis Kurgaon. Shivan's Strikers Mandrem. Morze Warriors Morjim. Anybody, any team member? Amisha is there.
शमिशान घेवपाचे आणि लास्ट बट नॉट द लिस्ट द विनिंग टीम मॉर्निंग 11 पेरनेम एक खास बक्षीस दवरले तुमच्या खातीर तुमचे उत्साह वाडोवपाक प्रशांत नायकान स्पॉन्सर केल्ले. थँक यू प्रशांत नायक फॉर शोईंग युअर हँड. थँक यू व्हेरी मच. Okay, now coming up in the very important stage, best fielder is Alisha. Alisha, best fielder. She has taken a fantastic catch, the catch of the women's cricket tournament. Magta Siddhi Arulkar हांगा हाजीर आसा. Best fielder of the tournament. Best bowler with the figures of 10 wickets is Ankita Baekar. Tara Hadfadkar हांगा हाजीर आसा. मागता तेंच्या लागीं तेंच्यांनी Ankita Baekar with 10 wickets. एक बऱ्यांतली बरी bowling performance, bowling performer, bowling woman. Best batsman. Best batsman with 215 runs is the lone woman, is the warrior Bharti Kavkar. Once again, give her a big hand. Even finally त्यांनी आपल्या टीमिंग खंय तरी जिखपाच्या वाटेर हाडलेली. मागता हांगा आमचे किरण सावंत हाजीर आसा. किरण सावंतान तांकां ती ट्रॉफी दिवपाची. प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट दिवच्या पयलीं थर्ड प्लेस दिवपाक सोदता जी जावन आसा वीर युवरत्नीज कॅप्टन. मागता प्रशांत नायक यांच्यांनी अलॉंग विथ किरण सावंत ट्रॉफी दिवपाची. Will be a player of the finals or woman of the final. Okay, player of the match of the final, woman of the final is Santoshi Sawant Laizane with 57 runs. I request Kiran Sawant along with all the dignitaries, please give her this trophy. (190 runs plus 4 wickets). And don't go Santoshi anywhere because you are the player of the tournament, women's cricket tournament. Santoshi Sawant, don't go anywhere. 190 runs and 4 wickets altogether. A match-winning player. I request all the dignitaries, please give the trophy. What a fantastic effort. Give her a big hand. Well played, Santoshi. Very well played. परत एकदा टाइम सगळ्यांचो वयता. फक्त एकूच मिनिट घेता. सगळ्यांचे जसे आमचे किरण सावंत सरान म्हटला की सगळ्यांचे आभार मानया. कोणाचे नाव घेवंक ना, कोणी रागार जावपाचे ना. असोच सपोर्ट दवरपाचो, असोच साथ दिवपाचो. अशेंच आमच्या भुरग्यांक फुडें काडपाचे, अशेंच आमकां चेडवांक फुडें काडपाचे. रनर्स अप टीम शिवांश स्ट्रायकर्स वुमन्स क्रिकेट टीम मांद्रेम. रिक्वेस्टिंग कॅप्टन along with all the players. एकदा जोरदार ताळयो जावनी. या टीमीन फायनल जिखता जिखता फक्त 2 रन्सांनी हरली थी. एक बरोतलो बरो परफॉर्मन्स ह्या टीमी कडल्यान. सगळे आमचे मानेस्त
हांगा हाजीर आसा. खरेंच तेंचे आमी आभार मानया. वेळात वेळ काढून सगळे मान्य हांगा हाजीर रावले तेंचे आमी आभार मानया. फायनलीचे ट्रॉफी दिवच्या पयलीं खंय कोणाचे आभार मानपाचे रावलेल्या रागार जावपाचें ना. असोच साथ दवरपाचो. फुडल्या वर्सा आमी अशेंच मेळटले. And now the champions team, Morning 11 Panem. The champions team for the first All Goa Tennis Ball Cricket Tournament, auction tournament held at the Mandrem ground on 4th and 5th May. Bhumika Youth and Sports Culture Club, Ashwem, 15,000 first prize, second 10,000, third 6,000. So I will say 1, 2, 3. 3 cheers! 3 cheers! 3 cheers to Morning 11 Panem! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Thank you very much, Kiran Sawan, and all the dignitaries. Thank you very much, Prashant Naik, for being present here. Thank you very much, Pandurang Parab Pednekar. Thank you very much, Siddhi Arukal Madam. Thank you very much, Suraj Sawan, Makbul Malgemani, the reporter, Namdev Sawan, Tara Hadpadkar, the Deputy Sarpanch, and the name Kiran Sawan. Thank you very much. Sandesh. Special thanks to Sandesh Sawan as well. Thank you very much. अशीच खेळत राहत, असेच आपले आणि आपल्या घरा कडल्यानशे नाव वयर काढात. Thank you very much. We'll see you next year. Thank you.